पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके सीझन 2. भाभी, मेरे लिए सब्जी रोटी. पंचामृता के सारे प्रोडक्ट्स जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. I certified, where food is fortified. Co-sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आजच्या भागान आमी आसा क्षेत्रपाल पंचायतन देवस्थान, ओशेल हांगासर. आजच्या भागान सदचे भशेन सगळीं बायलां वाट पळयतात की आज कितें नवीन घेवन आयला. खरें म्हणल्यार हो गेम शो फक्त गेम शोच न्हय, पण बायलांक एकठांय येवपाची एक संद आनी त्याच निमतान खुबशे आपले विचारांचे देवाण घेवाण ती करतातूच, पण ताच्या बरोबरूच खुबश्यो याद्यो बरोबर घेवन वतात. खरें म्हणल्यार बायलांक खूब कमी वेळ मेळटा स्वता खातीर आनी हो वेळ जेन्ना मेळटा तेन्ना तुमी पळोवंक शकतात की प्रत्येक भागान तांची उमेद कशी दिसून येता. तर आजच्या भागान तांची उमेद पळोवया, खेळया आजचो भाग. माझे नाव श्वेता संजय कळंगुटकर. आमी हो जरा हटके प्रोग्राम आमच्या श्री क्षेत्रपाल देवाच्या देवळान दवरला आनी श्री भुमिका महिला मंडळाच्या वतीन हो दवरला आनी आमची ही महिला मंडळ जमल्यान तेंचें हांव welcome करता आनी आमची होस्ट होस्ट आसतली सारिका शिरोडकर आनी आतां आमी तेंचें फुलां दिवन स्वागत करता. आमच्या महिला मंडळाची अध्यक्ष सुलक्षा हरमलकर ही तेंचें welcome करतली. जरा हटकेच्या आजच्या भागाक आमी सुरवात करता आनी हांगासर जमिल्ल्यांक सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. आज सगळ्यांक प्रश्न पडला आसतलो की आज खंयचे नवीन प्रश्न, खंयचो नवीन खेळ हांगा घेवन आयला आनी आज कितली मजा येतली. आनी ही सगळी मजा जी करपाची आसा ही सगळी तुमचेरूच आसता. सो जितली तुमी पार्टिसिपेट जातली, तितली तुमी हांगासर एक्टिवनेस दाखयली, तितलोच आमचो एपिसोड बरो जातलो आनी तितलीच मजा तुमकां आनी सगळ्या पळोवपाकूय येतली. सो आजच्या भागाक आमी सुरवात करता. आमचो पयलो रावंड सगळ्यांक खबर आसा. पयलो रावंड खंयचो तो? कितें फोडटात आमी पयलीं? फुगोट्यो. ओके, सो फुगोटे रावंडाच्या पार्टिसिपंटाक आमी हांगा आपोवया. फुगोट्याच्या रावंडाक आमी सुरवात करता आनी हांगासर आमची 5 स्पर्धक तयार आसा हो खेळ खेळपाक. सगळ्यांक टेन्शन येयला, हिका सोडोवचो पसून न्ही गे आयला न्ही. आमी आतां पळोवया की आमची पयली स्पर्धक जी आसा ही आपली ओळख कशी करून दिता ती. माझे नाव अपर्णा अनंत शिवलकर, हाऊसवाईफ. हाऊसवाईफ. म्हजें नांव गीता गजानन आगरवडेकर. हांव माय लायफाचें काम करता, आयुर्वेदीक. अरे वा. माझे नाव श्वेता संजय कळंगुटकर. हांव टेलर आनी म्हाका नाटक करूंक आवडटा, पण नाटकान पार्टिसिपेट जावंक आवडटा आनी गावंक आवडटा. आमी भजन करतात, कोणाक हेल्पूय करूंक आवडटा. सो आमी नाटक काय तिचें पळोवंक शकना, पण तिका गातना आमी पळोवंक शकता. ह्या कार्यक्रमाची सुरवात तुज्या एका पदांतल्यान. फुलले रे मन माझे फुलले रे मेहंदीने, ओ शगुनाच्या शगुनाच्या मेहंदीने, फुलले रे मन माझे वाव. फुलले खूप रे. सुंदर सुरवातीने केला ना सर. म्हजें नांव सिमरन शिवदास बाणावलेकर, हावज वायफ आसा. म्हजें नांव महिमा सालगांवकर. म्हाका अशें काम बी करपाक आवडटा आनी अशें उलोवपाकूय बी बरें आवडटा. उलयपाचें आलां. ना, हांगा येवन बरें दिसलें. हांव हरशीं कामाक वयता, पूण हांव ह्या प्रोग्रामा खातीर हांगा रावलां. ओके, मोठ्यान टाळयो सोनी तिच्या खातीर. आमी प्रत्येक भागान म्हणटात की प्रत्येक अस्तुरी, प्रत्येक बायल जी आसता ही आपले तरेन स्पेशल आसता. तिचे कडेन आपले तरेचे आपले वेगळे गूण आसता आनी हांगासर पळोवंक शकता की प्रत्येक बायल हांगासर आसा तितलीच स्पेशल आसा. सगळ्या बायलां खातीर मोठ्यान टाळयो जावनी. आतां पळोवया तुमची बुद्धिमत्ता. भांगरा डान्स हो खंयच्या राज्यांतलो? येताले ताळी मारात. भांगडा. हो डान्स पंजाब. मोठ्यान टाळयो जावनी. ओके, फुडलो प्रश्न. कर्नाटकाची राजधानी खंयची? ताळी मारा येताल्या. कोइंबतूर. हा. बेंगलोर. उत्तर आसा बेंगलुरू. सारकें उत्तर. मोठ्यान ताळयो जावनी. श्वेता कलंगुटकर हांणी उत्तर सारकें दिलां. तांकां मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट, पुणेचे फामाद रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान cash prize. Congratulation. PAN card सगळ्यां कडेन आसा. पॅन हेजो फूल फॉर्म कितें? PAN ताजो फूल फॉर्म. पॅन कार्डाचो full form permanent account number. अरे वा, मोठ्या ताळयो जावनी हिजे खातीर. ही एक म्हण आसा, सारकी आयका. अर्दी हांव सांगतलें, अर्दी तुमी कंप्लीट करपाक जाय. रेडी? जशें कर्म जसे कर्म तसे फळ. जसे कर्म तसे फळ. मोठ्यान ताळयो जावनी. भाग्यश्री सालगांवकर हाणें उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. आतां शेवटचो प्रश्न, सारको आयका. हे एक कोडे आसा, मातशी तकली यूज करा, सोंपें आसा. पांढरं पातेलं पिवळा भात. एक. एक सारकें उत्तर. मोठ्यान ताळयो जावनी तुजे खातीर. अपर्णा शिवलकर हांणी एक न्ही, दोन न्ही, तीन प्रश्नांची उत्तरां सारकी दिला. तांकां मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज 600 रुपीजाचो. कॉंग्रेच्युलेशन. ओके, सो आमचो फुगोट्यांचो रावंड हांगाच सोंपता. मोठ्यान ताळयो जावनी सगळ्या स्पर्धकांक आनी खास करून हिका. फुडलो रावंड आमी रोखडीच घेतली, पण ताच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता तें. वनी, म्हाज्या खातीर चपाती भाजी. वनी, म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर, सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही म्हजी जापसालदारकी आनी सून म्हणून कुटुंबियाचें मन जिखपूय म्हजें कर्तव्य आसा आनी हें सगळें शक्य जालां पंचामृताक लागून. भारताचे पयले फॉर्टिफायड तांदूळ आनी हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणांतले पौश्टीक तत्वांचो उणाव भरता. I certify where food is fortified. विसवा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. खेळूया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड जो आसा कभी हा कभी ना. आनी जी हय आनी ना म्हणनासतना बऱ्यापैकी खेळटा तांकां मेळटलें पंचामृता बासमती 5 kg rice. आतां कितल्या जाण आसा जी पंचामृताचो रायस वापरतात, बासमती रायस? हात वयर करा. ओके, बासमती रायस वापरता. ओके, चल पळोवया. ओके सुलक्षा, तुजो टायम सुरू जाता आता. सुलक्षा, तूं कामाक वता न्ही? हय. तुला हय. ओके लीना, तुजो टायम सुरू जाता आता. लीना हाऊस वायफ म्हळ्यार खूब कामां न्ही घरान? आ आ ओके शांती, तुजो टायम सुरू जाता आता. शांती कितें करता? हाऊस वायफ. हाऊस वायफ. कामां करता घरान काय टीव्ही पळयता? टीव्ही पळयता. टीव्ही पळयता. काम करिना गो? टीव्ही पळयता, कामूय करता. खंयची सिरियलां पळयता? आवडटा टीव्ही पळोवपाक? आ मातसो टायम पास करपाक. टायमपास जाल्यार खूब काम न्ही घरान? आ कामाक बी कोण ना? आ कितें जालें, टेन्शन येयलें? ना. ओके प्रशिला, तुजो टायम सुरू जाता आतां. प्रशिला, फाती बरी माळ्या मुगो तुवें केल्या? केला. रेडीमेड मुगो ती? रेडीमेड. तुवेंनूच केल्या? रेडीमेड. बरी घरा फुलां फुलना? फुलता. फुलता मुगो. तुका आवडटा गार्डनिंग करपाक? आवडटा. आवडटा. करता तूं? करता. आनी देवूळ तुमकां लागींच पडटा न्ही हांगासर? उत्सव खूब आसतले न्ही? लागींच आहा. लागींच घर तुजें? लागींच. आनी कशें आयला गो चलत? चलत. आनी पावस लागूना मुगो? सत्री हाडला. तूं हाडल्या? हय. ओके शुभांगी, तुजो टायम सुरू जाता आता. शुभांगी, सगळ्यांक लास्टूच पावला न्ही? आं, लास्ट आयला न्ही? पयलीं आयिल्ले? कितें जालें गो? सगळ्यांक पयली. सगळ्यांक पयलीं आयला तूं. आनी च्याक बी हाडल्या मग आमकां कितें? पळोवया. लागींच रावता हांगासर? ना, फुडें रावता, पयस आहा. ना, फुडें रावता. मिता. मिताली, तुजो टायम सुरू जाता आता. मिताली, कितें सिरियस कित्याक इतलें? ना, सिरियस ना. ना म्हटलें. ओके स्नेहा, तुजो टायम सुरू जाता आता. स्नेहा, कशें आसा? आसा बरें. आं, कितें गो, मातशें टेन्शनान आसा कितें? ना ना ना, घरांतलीच कामां. ओके निशा, तुजो टायम सुरू जाता आता. निशा, कशें आसा गो? बरें आसा. बरें आसा गो. कामाक वता? घरात कडेन आसता. घरात कडेन. आनी कितें करता घरा कडेन? हावज वायफ. हावज वायफ. कितें करता घरा कडेन? जेवण करता, कितें करता? जेवण करता. बिजनेस आहा म्हाजो. बिझनस कसलो गो? वायन स्टोर आसा. तुजो वायन स्टोर तूं चलयता? ओके राधाबाई, तुमचो टायम सुरू जाता आता. लेट पावली आं, लेट पावली, लेट पावली. कितें जालें गे? उतरां सुटना? उलयत राव, डिस्क्वॉलिफाय जातली. ना, घरात. ओके वनिशा, तुमचो टायम सुरू जाता आता. एक्टीव सारकी न्ही तूं? आसा. डान्स बी करता मगे? करता. फुगड्यो फुगड्यो घालता? फुगड्यो घालता. धालो? धालो. धालो येना? येता. येता. नाटकांनी बी काम करता? कर. आ, केला केन्ना आदी? आदी केला केन्ना नाटकान काम? ना. अरे. संगीता, तुजो टायम सुरू जाता आता. कितली वर्सां जाली हांगा रावता? 17 वर्सां. 17 वर्सां जाली. कामाक वता? कामाक वता. ओके, म्हाका दिसता हय आनी ना म्हणनासतना हांगासर आमच्या ऑशेलच्या बायलांक उलोवपाक येयना, पण हय, बासमती रायस तांकां दिवपाक जाय. सो एक फटाफट एक रावंड घेवया तेंच्या खातीर. कभी हा कभी ना हो रावंड कोणाकूच जमूंक ना, ताका लागून आमी रावंड चेंज करता आनी हांगासर घेतात आमी अंताक्षरी रावंड. पळोवया की पदां कितले बरे तरेन म्हणटात. हांगासर आमची स्पर्धक हांगा रेडी आसा. अक्षर आसा स. सूरज हुआ मध्यम, चांद जलने लगा. ग. गाता रहे मेरा दिल. ल. लाल लाल होठों पे गोरी किसका नाम है? ह. हम बने तुम बने एक दूजे के लिए. अ. याराना यार का. क. कभी मतलब कभी रॉक करना था? अदिति जिंदगी में यूं ही कोई अपना लगता है. ह. हम बने तुम बने. म्हणले आता. आउट आउट आउट. ह. हंसते हंसते कट जाए रस्ते. तुम बिन जिया जाए कैसे. स स. सागर किनारे. र. रूप तेरा मस्ताना. नो. ना ना करते प्यार तुम्ही से कर बैठे. ठ. ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए. अ अ आ. ओ आ ई उ उ उ. उ उ. उफ क्या रात आई है, मोहब्बत रंग लाई है. ह. हरे रामा हरे कृष्णा. नींद चुराई मेरी किसने हो सनम तूने. माना के कॉलेज में पढ़ना चाहिए. अ. आज है सगाई सुन लड़की के भाई जरा. ई. इल्लू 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 इल्लू. ल. लाल दुपट्टा उड़ गया मेरी हवा की झोंके से. सागर म्हणले किनारे. म्हणले. स आउट. स. सारे ग म प प प. पप्पा सांगा कोणाचा. च. चांद छुपा बादल में. म. मैंने प्यार तुम्ही से किया है. अ, अ. हम दिल दे चुके सनम म. तेरे. म. मेरा नाम tin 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 tin. चिन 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 ते न न. निंबुडा निंबुडा निंबुडा. ड. डफली वाले. ल. लगी आज सावन की ऐसी झड़ी है. ह ह. हमने घर छोड़ा है. ह. हल्की हल्की मुलाकातें थी, दूर दूर से बातें थी. थ. धीरे थ थ थ थ. बरी म्हणटाली ती. घे थो. थोड़ा सा प्यार हुआ है, थोड़ा है बाकी. कभी are कभी पार लगा. र र. रुक जा ओ दिल दीवाने. बेगीन. ना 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 रे ना रे. रंग भरे बादल में तेरे ने माही वे मोहब्बत. वादा रहा सनम, होंगे जुदा ना. मैया यशोदा ये. दर्द दिल दर्द जिगर ने जगाया आपने. नहीं ये हो नहीं सकता, तेरी याद हो ना आए. ता त. तू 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 तारा. र र उरली हांगा. रात को आऊंगा मैं तुझे ले जाऊंगा मैं फिल्म. रिपीट. मुझे कुछ कहना है. हम ओके, घे घे घे. हो. हमें और जीने की चाहत ना. प्रशिला गोलतेकर आता आमच्या ह्या राऊंडचे विनर. मोठ्यान टाळयो जोनी त्याच्या खातीर, कित्याक खूप बेस्ट खेळा ते आणि तांकां मेळटा पंचामृता बासमती 5 kg rice. Request करता गौरीश नायक जे पंचामृताचे एक्झिक्युटीव आसात आणि हो रायस तांकां दिवचो. आता सांग, रायस वापरला की ना पंचामृताचो? कितें करता? हांव कुकींग. कितें केला रायसाचें? पुलाव, बिर्याणी. आणि खूब कितें करता. कसो आसता? बेस्ट बेस्ट टेस्ट. लोकांक कितें सांगतलें, सांग. बाकीच्या रायस बासमतीन यो टेस्ट बरो आहा रायसाचो. आयच्या भागातलो फुडलो रावंड खेळपाक सगळी पार्टिसिपंट तयार आसा आणि हो फुडलो रावंड सगळ्यांच्याच आवडीचो तो आसता डान्स रावंड आणि ही आसा ती खूप एक्सायटेड आसा. सो हिजो डान्स मातसो चड करून पळयात आणि जी बेस्ट डान्स करतली तांकां मेळटलें मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव ह्या शोरूम कडल्यान एक साडी. आणि हो डान्स पळोवपा खातीर तुमकां मातशें रावचें पडटलें, कित्याक आमी घेतले एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येतली. पंचामृता बासमती रायस प्रिझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है. ये लीजिए, पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए. ये तेरे हाथ में क्या है? पंचामृत नमक. अभी तो आते ही बोलेगा ना, कहाँ है मेरे पकोड़े. आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले. और ये लो तुम्हारे पकोड़े. मेरी तरफ से बिरयानी. ये तुम्हारी फेवरेट खीर. स्वाद का कोई धर्म नहीं होता. पंचामृत, भारत की पहचान. घर घर में पंचामृत. Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line, and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitre Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sankhli, Goa. Pride of Ponda, Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, thermosteel and opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. Mehndi हर शादी की एक ज़रूरी शुरुआत। मेहंदी हर शादी की एक रंगीन सौगात। मेहंदी हर शादी की एक दिली जज्बात। मेहंदी हर शादी की एक नायाब रात। मेहंदी हर शादी की एक जगमगाती बारात। मेहंदी साड़ीज हर शादी की एक शुभ शुरुआत। मेहंदी साड़ीज, बेलगाम। दिसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, co sponsored by Goa Aquaworld. Okay, so I am sure की हांगासर तुमकां बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळटलो आनी रेडी. सुपर सुपर आणि इतलो बरो डान्स ते करताले, म्हणजे नजरूच हटनाशिल्ली. खूब सुंदर, खूब सुंदर. मोठ्यान टाळयो जावनी तेजे खातीर. तशेंच एंका आनी हिका खरेंच मोठ्यान टाळयो जावनी, कित्याक डान्स करपाक येयना तरी सुद्दां तेंच्यांनी हांगासर डान्स कंटिन्यू केलो. खरेंच मोठ्यान टाळयो जावनी. ओके, सो ओके, सगळ्यांक पयलीं आमच्या सगळ्या स्पर्धकांक गोवा एक्वा वर्ल्ड कडल्यान डिस्कावंट कुपन. गोवा एक्वा वर्ल्ड गोंयचो वॉटर पार्क आसा, सगळ्यांक व्हडलो वॉटर पार्क आसा आनी तुमकां जर मातशें तुमच्या फॅमिली बरोबर एन्जॉयमेंट करपाक जाय जाल्यार तुमी हांगासर मुद्दम विजीट दियात. ओके, सगळ्यां खातीर टाळयो जावनी मातश्या मोठ्यान. आमचे डान्स रावंडचे विनर आता योगिनी हरमलकर आनी ताका मेळटा मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव ह्या शोरूम कडल्यान साडी. कॉंग्रेच्युलेशन आनी खरेंच खूब खूब सुंदर डान्स तुजो. Thank you. Okay, so dance round आमचो हांगाच सोंपता, पण हय तुमच्या खातीर आनिकूय प्रायजीस आसा. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड जो आसा पंचामृता स्पेशल रावंड. पंचामृता स्पेशल रावंडाक आमी सुरवात करता आनी आमचे पार्टिसिपंट रेडी आसा हो रावंड खेळपाक. आज चडान चड प्रोडक्ट्स कोणा कडेन वता पळोवया, कोण रिंग उडयता, कोणाक प्रायज मेळटा. ऑल the best तुमकां सगळ्यांक. अरे श्वेता कलंगुटकर हांकां मेळटा पंचामृता हल्दी पावडर. कॉंग्रेच्युलेशन. पंचामृता स्पेशल रावंड आमचो हांगाच सोंपता. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड, पण ताचे पयलीं आनी एक स्पॉट प्रायज सगळ्यां खातीर. ओके, कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान एक स्पेशल प्रायज जेंचे केंस लांब आनी हेल्दी आसा तांकां. सो तुमकां दिसता तुमचे केंस लांब आसा, हेल्दी आसा जाल्यार फुडें येयात. आं, ओके, सो आमच्या विनराक मेळटा कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान ही कृपा आयुर्वेदीक हेअर ऑयल. मुद्दम यूज करून पळयात. आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड खेळुया, पण ताचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता तें. बनी, म्हाज्या खातीर चपाती भाजी. वनी, म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर, सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही म्हजी जापसालदारकी आनी सून म्हणून कुटुंबियाचें मन जिखपूय म्हजें कर्तव्य आसा आनी हें सगळें शक्य जालां पंचामृताक लागून. भारताचे पयले फॉर्टिफायड तांदूळ आनी हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणांतल्या पौश्टीक तत्वांचो उणाव भरता. I certify where food is fortified. विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रिझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ड. आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड जो आसता आमचो चकते रावंड, ह्या रावंडाक आमी सुरवात करता आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले शांतादुर्गा मार्केटींग फोंडा हांचे कडल्यान हो अंजली डोसा तवा. आयच्या भागांतलो चकदे रावंडचो गेम आसा तो असो, तुमी पळोवंक शकता की आमी सगळ्या पार्टिसिपंटांक लायला क्लॉथ क्लिप्स आनी तांकां करपाक जाय इतलेंच, हात लायनासतना क्लिपां ती तांकां उडोवपाक जाय सकयल. ती कशी उडयतली ती पळयात. ती साडी झटको येता, मूव करूं शकतात ती आनी क्लिपां उडोवपाक. हात लागले पापुडल्या येता पापू, पण क्लिपाक हात लावप ना, क्लिपाक हात लावप ना. उल्ला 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 हय सोंपली. चकदे रावंडचे विनर येता मनीषा अगरवाडेकर आनी ताका मेळटा शांतादुर्गा मार्केटींग फोंडा हांचे कडल्यान हो अंजली डोसा तवा. कॉंग्रेच्युलेशन. ओशेल क्षेत्रपाल देवस्थानान घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. सरांचो देव बरें करूं म्हणटा भुमिका महिला मंडळ हांचे, जेंच्यांनी आमकां हांगासर आमंत्रीत केलें. तशेंच सुलक्षणा सावळ हांचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं, तुमी वेळान वेळ काडलो आनी आजच्या ह्या कार्यक्रमांत सगळ्यांना उपस्थित रावली. फुडल्या भागान रोखडीच अशीच मजा करपाक येतली आमी तुमच्या वाठारांत. तोपर्यंत पळयत रावात Panchamruta basmati rice present co sponsored by Goa aqua world. जरा फाटल्यान इतली बेस्ट तांकां प्रॉम्प्टींग करता ती हय आनी ना म्हणपाची सुद्दां नाल्यार म्हणटली. ना म्हणपाचें ना, हय म्हणपाचें ना, उगी रावपाचें, उगी रावप ना. आनी कितें जाता? मागीर उलय गे, हांव मातशें उलयता पयलीं. फाटल्यान उलोवपाक जाय. लागीं कितें आनी फुडें घेवया, हांगा येता घे. ओके, सो दोगांय मदीं टाय जाला हांगासर. जरा शी आवाजूच येना. हांव जरा म्हणटा ती फक्त हटके म्हणात पण व्हडल्या म्हणात.